कुडचड्यार रस्त्या वयली फोंडकुलां पुरोवपाचें काम सोमारच्यान सुरू जालां. पीडब्ल्यूडी मंत्री निलेश काब्रालान फोंडकुलां पुरोवपाचें मशीन हाडिल्ल्यान ही फोंडकुलां पुरोवपाक बरें जाता अशें विश्वास सावंत देसायान सांगलें. मंत्री निलेश काब्रालान भौशीक बांदकाम खात्याच्या कंत्राटदाराचेर लेगीत कारवाय करपाचो मुद्दो उप्राशिल्लो. जी कामां सारकी करिनात तांकां कशें जाग्यार हाडप हें मंत्र्यान दाखोवन दिलां. तशेंच तो बऱ्यांतली बरीं कामां करता असो विश्वास आसा अशें विश्वास सावंत देसायाचें म्हणणें. आयज कुडचडे वाठारांत आमच्या कुडचडेचे आमचे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जेणे गोंय राज्याचे कॅबिनेट मिनिस्टर जेन्ना हाताक घेतले, पीडब्ल्यूडी मंत्रीपद हाताक घेतलें, ताणें एक बरें डिसिजन घेतलें की हे जेट पॅचर म्हणजे मशीन आसा तेणें गोंया भितर हाडलें आनी गोंया भितर जे खड्डे रस्त्याचे पोटवाल फील करपाक लागले. रेनी सिजनाक हे पोटवाल 100% जातात, फोंड पडटात. पूण आज एक सरान बरें डिसिजन घेतले कडेन आसा, गोंय बऱ्या भितर हे जेट पॅचर मशीन हाडलां आनी सगळ्याक काम जोरान सुरू जाल्ले कडेन आसा. आयज कुडचडेच्या वाठारांत टोटल कॉन्स्टिट्युन्सी भितर आज ते पोटवाल पॅचअप करपाचें काम आज हाती घेतलें. आज आमचे मदीं आमचे ई आसात, तशेंच एई आसात, बाकीचे सगळे पी डब्ल्यू स्टाफ आसात, तशें आमचे सगळे कावन्सिलर आसात. तेन्ना हांव आमच्या मिनिस्टराक देव बरें कर म्हणटा आनी तशेंच जे मिनिस्टरान आयज आमचे जे डिपार्टमेंट पीडब्ल्यू डी हाती घेतला तेणें एक काम बरी सुरवात करपाक गेल्ले कडेन आसा आनी दाखोवन दिल्ले कडेन आसा. जे कॉन्ट्रॅक्टर जे बरी काम करनाशिल्ले आनीक रस्ते रोखडे फुट्टाले तेन्ना तेणें कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅक लिस्टार उडोवन सुद्दां दाखयलें. एक बरी मोठी डिसिजन ताणें घेतले कडेन आसा आनी हाजे नंतर आमचे हे रस्ते सगळे आसा ते बरे जातले ही आमकां खात्री आसा. सगळे तमाम गोंयचे जे रस्ते आसा ते 100% पावसा नंतर बरे जाता, हातूंत मातसो दुबाव आसपा ना.